तुमकी दोन वेस्ट ह्यो तुमकां सगळ्यात तकलेक ताप जाल्लो आसा. एक वीच इज एन सॅनिटरी पॅड्स आनी किंवा आमी एडल्ट लोकांची पॅड्स आनी ती खंय उडोवप हो खूब व्हडलो प्रश्न जाल्लो आनी ती सगळ्याक पडोन हें जाता. ती तुमी ती कलेक्ट करप. एवरी 2 दिसांक आमचे बायोमेडिकल वेस्ट जे ट्रीट करता ते पुराय सगळ्या पंचायतींतल्यान ह्यो कलेक्ट करतले आनी तेजें बर्डन तुमच्या कडल्यान पयशे घेवचे ना. आय वील स्पेंड द मनी फ्रॉम द गव्हर्मेंट जेणे करून हे सॅनिटरी वेस्ट आनी हे जे आहा पळय न्हू हे कलेक्ट करून सेपरेट दवरात. जेणे करून तो वेस्ट वो आमी व्हरतले आनी आमी ट्रीट करतले. आनी दुसरी वेस्ट जी आहा पळय न्ही वीच इज एन चिकन आनी मटन वेस्ट. आमी सगळ्या जाणांक चिकनाची शॉपां घालूंक दिल्या. बट ते सगळें उरलेलें चिकन व्हरता आनी व्हाळान उडयता. आनी तुमीय पळयना ताका पळय ते व्हाळानूच उडयला मरे तेणी व्हांवून वयतले. बट दॅट आमचें उदक पिड्ड्यार करता. आमच्यो नॅचरल स्प्रिंग्स पिड्ड्यार करता. कारण तुमकां दिसतलें आतां तें मातशें जाल्यार कितें जालें अरे इट इज फॉर द प्रॉस्पेरिटी. ह्यो पंचायती ज्यो आहा पळय न्ही ह्यो तुमी करूंक नाशिल्ल्यो. बरेचशे जाण पंच ज्याचो आजोय पंच आसलो ज्याचो बापूय पंच आसलो आनी आतां तोय पंच आसा. अरे आमकां जर ही लिगसी मेळ्ळ्या आसत जाल्यार हो गांव सांबाळून दवरपाची लिगसी आमच्याच कडेन आसा. म्हणून गांव प्रत्येक आमी कसो सांबाळटलो बारीक बारीक गजालीचेर आमी लक्ष दिवपाची गरज आसा. त्या खातीर हेन्स फोर्थ आमी थ्रू आवर पोल्ट्री एसोसिएशन आमी फॉर्म करता जेच्या मार्फत सगळे चिकन आनी मटन वेस्ट हेय बी परत आमीच कलेक्ट करतले. त्या खातीर तुमी तेंचो सोंपो कर घेयात. तेंच्या कडल्यान गार्बेज घेवं नाकात. तो गार्बेज टॅक्स आमी कलेक्ट करतले. म्हणून हो प्रोसेस कदाचित एका म्हयन्या भितर आमी सुरूय करतले. जेणे करून ती चिकन आनी मटन वेस्ट जी आहा पळय न्ही ती सगळी परत व्हरून ती ट्रीट करपाची गरज आसा. आनी ती जेन्ना आमी ट्रीट करतले पळय न्ही तेन्ना ती अशी गांवभर पडची ना. म्हणून आमच्या सरकाराच्या मार्फत हें करपाचें आमी थारायलां.